मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपाक सांपलो आमकां सांगून आसा क्रिस्ता सांगाता आमी सर्वांनी एकवटून रावून आमचें क्रिस्ती जिवीत आमी सुपोळ रितीन जियोंक जाय म्हणून आमकां बुधबार सांगून आसा. कशें कुडीन जायते विस्वे आसतात आनी हर एक विस्व आपली जबाबदारी करीत रावता आनी अशें कूड वाडत वेता आनी चडात वेता. तशें आमचें जिवीत जावंक जाय. क्रिस्ता सांगाता आमी एकवटून रावूंक जाय. आमकां देवान विविध देणी दिला, जबाबदारी दिला. आमकां देवान दिल्ली देणी आनी जबाबदारी आमी स्विकार करून ती आमी प्रामाणीकपणान आमी केल्यार आमी पोय सभेंत आनी समाजीन जायतें बरेंपण आमी करूंक शकता. त्या दिवसां पयलो आमकां सांगून आसा पोय सभेंत आनी समाज येतना तुमी मोगान जेया, एकवटान तुमी रावा, एकामेका मान आनी गौरव दिया, कश्ट आयल्यार सोंसणीक जाया, कोणें वायट केलें तांकां वायट करनासतना तांकां बरें करा, हर एकल्या मान आनी गौरव दिया. तशेंच हर एकल्याक एकूच रितीन तुमी पळया, हर एकल्याचो निश्कपटी प्रामाणीकपणान नितळ मनान मोग करा. असले बुधबाळ तूं आमकां दिवन आसा. अशें आमी जियेल्यार आमी क्रिस्ता सांगाता एक अखंड एकवट आमी आसा करूंक शकता आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत आमी सुपोळ रितीन पयसबेंत आनी समाजीन जियोंक शकता. असलो संदेश सांब पावलो ह्या वाचपाक आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत जेजू सोबीत काणी आमकां सांगून सर्गीच्या राजाची आमकां समजणी दिवन आसा. जेजू सांगता सर्गीचें राज म्हळ्यार एका धन्यान व्हडलें एक जेवण तयार केलें बरी आनी तयार जातच आपल्या सेवकांक धाडयें ताणें सैऱ्यांक आपयलें. पूण आपोवंक गेले वेळार एकलो म्हणटा हांवें एक शेत मोला घेतला तें हांवें पळोवन येवंक जाय, आनी एकलो म्हणटा हांवें 5 जोत बैल घेतलात हांवें ताची परिक्षा करूंक जाय, आनी तिसरो म्हणटा हांव आतां काजार जाला मात्र म्हाका येवंक जायना. अशें हर एक लोक क्षुल्लक कारण दिवन येवन ह्या वर्त्या जेवणांत भाग घेवचें ते होगडावन घेतात. उपरांत सेवक येवन धन्या सांगतात. तदाळा धनी आपल्या चाकरां सांगता वसा बिदी बिदीनी आनी कुड्या बांगल्यांक सगल्यांक आपोवन हाडा आनी अशें जेवणाचें साल भरता. तर ह्या काणये मुखांतर आज जेजू आमकां हे वर्तो संदेश दिवन आसा. देवान आमकां हर एकल्या सर्गेच्या राजाक आपयला. सर्गेचें राज जोडचें व्हडलें संतोशाचें भाग जावन आसा. पूण जायते फावटी आमी हें भाग विविध कारणांक लागून आमी होगडावन घेता. देव आमकां मागणें देवसपण ताचें उतर आयकूंक आपयता, पूण आमी शुल्लक कारणां दिवन हें सगळें आमी होगडावन घेता. थोड्यांक आमकां आमचें शेतच आमकां सर्गेचें राज जावंक पावतात, थोडे फावटी आमचें धंद्रुय आमचें सर्गेचें राज जावंक पावता, थोडे आमचें कुटुंबाचें जिवीत आनी संवसाराचें कुशलकायेच आमकां सर्गेचें राज जावंक पावता. अशें आमी शुल्लक कारणां दिवन घेवन आमी सर्गेच्या राजाचो वर्तो संतोश आनी दादूसकाय आमी होगडावन घेवचें रिस्केर आसा म्हणून जेजू ह्या काणये द्वारे आमकां चत्राय दिवन आसा. ते देखून ह्या संवसाराचे वस्तू आनी संवसाराचे कुशलकाय आमचे सर्गेचे राज म्हणून आमी चिंतूंक नजो. हो संवसार आमकां शाश्वत न्हय. त्या देखून ह्या संवसारान थोडे दीस आमी रावता, पण सर्गेचें जिवीत जोडचें, सर्गेचें राज जोडचें आमचे उद्देश जावन आसा. त्या देखून देवाचें आपणें आमकां सर्वांक आसा. सर्गेचें राज जोडचें भाग सर्वांक देवान उक्तें करून दवरला. त्या देखून देवाचे आपणेक आमी पयलो स्थान दिवन घेवन तें तिरस्कार करनासतना तें मोगान स्विकार करून घेवन आमी सर्गेचें राज आमी जोडून घेवच्याक आज जेजू ह्या वांजेला वरवीं आमकां हो संदेश पाठोवन आसा.